आयज हांगासर आमी पयली दबाराडो बोर्डे हांगासर आमी उबी आसा हांगासर. सगळ्यान पयली क्लियर करता, आमी कोणाचें काम आडोवपाक हांगा येवंक ना. आमी सरकाराच्या प्रजाच्या अगेन्स्ट ना. डेव्हलपमेंट आमकां जायोच, पण डेव्हलपमेंट करतना लोकांच्या आरोग्याशी खेळोंक जायना. आयज हांगासर काम चालू आसा, हे उदकाचे पायपलायनी तुमकां पळयता हांगासर धाकटी हेची धाकली, आतां ही 1 टनाची व्हडली घालता दिसता. बरी गोश्ट आहा, उदीक आमकां प्रेशर बरो येतलो. उदीक येयल्या उपरांत गटर जाता तेंच्यांनी रस्त्या त्या सायडीक थंय ओल्ड लायन आसा, ती तांचे थंय सांडून हांगासून न्यू लायन कनेक्शन करतात PVC पायपाची. आनी हे चालू आसतना हांगासून वयरसून येयला ही गॅरेजी कडल्यान स्ट्रेट येयल्या आनी हांगा तेंच्यांनी तुमकां हांगा दिसता पळय गटारान हांगासर तेंच्यांनी हांगासर जॉयंट दिला गटारान. आमची पयल्यासून मागणी आसता की कितें गटाराची ही पायपलायन काडपाची आसली म्हणून, ही आमची मागणीच आसा. पण आतां हांगासर जॉयंट हांगा गटारान दवरला, तो फुडें आनीक दवरला. हे आमकां हायजेनीक ना. हे सध्या हांगा काम करतना इंजिनियर बी कोण ना. इंजिनियर कोण ना. आमकां पयलीं कशें आसता, ज्या वार्डान काम करता त्या नगरसेवकान पयलीं लोकांक म्हायती दिवप आसता कामाची. आतां बाकीचे स्किमी येयल्या तुमी काय सांगतात, तुमी पोलियो दिवंक जाय, खंय आनीक दिवंक जाय, तेन्ना तुमी सगळ्या लोकांक तुमी सांगतात, तुमी अवेरनेस करतात. हांव म्हणटा कितें ह्या कामा बद्दल तुमी आमकां वाड्यान अवेरनेस कित्याक करूंक ना. जॉयंट जो आसा हांगा एक थंय 2 जॉयंट आहा, कंप्लीट गटरां आसा. बाकीची आहा ती लायन सगळी तुमी गटरां भायल्यान दिला. हांव म्हणटा तशीच तुमी कंटिन्यू फुडें करा. उदीक आतां सद्या पावसान उदीक कशें येतलें वयलें, बरोबर लोड येतलो उदकाचो. लोड जे जॉयंट आसा ते उदीक भितून जातलें, लोकांक हानिकारक आसा हें. आतां हें जाल्यार तो पत्तोच ना अजून. आता तेंच्यांनी ह्या सायडीक लायन घेतली, पण जालें कितें जाता त्या सायडीतल्या लोकांक जर समजा लायन घेवपाक जाय जाल्यार प्रत्येकाक फोडची पडली. आमी कितें सांगला ताका की तूं आमकां एक पायपलायन हांगा ल्हान सायजीची घेवन पायपलायन आमकां दी. पण त्यांनी आता दितानाच गटारान दिल्या आसात. हेच्या पयलीं सुद्दां पायपां फुटलेली आसात, गटारांतली पायपां फुटलेली आसात आनी तेच नळाक पाणी गेल्लें आसा. तर हे हेंच्यांनी गटारान जे वयता पायपां ती तेंच्यांनी भायर काडून करपाची, अशी म्हाजी मागणी आहा सरकारा कडेन. The voice for Goy.